तुमकां सगळ्यांक माई भोगाची सांज आवडटा आनी सगळी पयले सुवातेर म्हजी ओळख करून दिता. तुमी सगळीं वळखता. हांव बिनवाडीचो आनी ब्रायन. बरें दिसलें तुमी ह्या जाग्यार ह्या वेळार वत आसात तरी पण तुमी हांगासर आयल्या. कित्याक आयल्या? कित्याक आयज आमचे गोंयांत जे जाता ते पळोवन हांव समजता तुमी आयल्यात नवें कितें आसा तें पळोवपाक. आनी वय नवें आसा आनी नवें करतलो जाल्यार एक नवी 8वी तरेचीच पार्टी हाचे फाटल्यान आमी रावंक जाय. आनी कसली पार्टी? ही पार्टी जी नवें राजकारण, एक कामाचें राजकारण, जी पार्टी म्हणटा तुमी आमी काम करता आनी आमचें काम पळोवन आमकां वोट दियात. आनी हें नवें राजकारण आनी असलेंच जावपाक जाय. पूण आतां आमच्या गोंयांत कितें जाता? आमच्या गोंयांत तुमी सगळ्यांनी चोयलां गुंडाराज, कोणाची शेतां, कोणाची बाटां, कोणाची कुमदार लँड. आतां इश्यूज भरपूर चलता, जायते इश्यू चलता आजकाल. आनी हे इश्यूचेर उलोवपाक सगळे भियेता. कित्याक? तांकां दिसता सेफ्टी ना. फाल्यां कोणूय तरी आपणाक विचारतलो आनी नाजाल्यार आपणाक कितें वायट जातलें. आनी हे बंद करपाक आमी सगळ्यांनी मुखार येवन एकठांय जावचें पडटलें. वाड्यांनी एकामेकान आपली वायट शेजाऱ्यान आपले दुस्मानकाय सोडून, जात कात सोडून, रिलीजन पळयनासतना मुखार येवन आपलो गांव पयलो सांबाळचो आनी आपलें गोंय अशेंच गांव सांबाळलें गोंय आपुणूच सांबाळटले. आमी सगळे मेळोन सांबाळटले. आनी ही आयज हे आमी करपाक जाण एकल्यान मुखार येवपाक पडटलें. आनी हेकाच लागून आयज आमी मागता तुमची कसले प्रश्न आसा जाल्यार आमचो आयज बाब बेंजी आसा, आमगे खोडेकांत MLA. पयलीं आमी म्हणटाले आमकां पाट म्हळ्यार दिल्लीचो मॉडल. आमी आयज आमकां खात्रीन म्हणूंक जाता आनी वी आर प्राऊड दॅट आमचे 2 आमदार जे लोकांन निवडून हाडलेले ते दोनूय आमदार बरें काम करता आनी ताचे वावर पळोवन आमकां दुसरो मॉडल दाखोवपाक नाका. आमी आमचो प्रमोशन म्हणल्यार बेनावली मॉडल आनी वेल्ली मॉडल. जायते काम तेमी केलें. ऑपोजिशनाक आसुनूय तेमी काम भरपूर केलें आनी लोकांक आनी सगळ्यांनी तुमी पळयलां आसतलें. कोणें तर पळयलें ना जाल्यार, कोणें तर चोवंक ना जाल्यार तुमी ते वचचे. तुमी वचात, पळयात कशी क्लिनिकां चलता, कितली एड्युकेशना वयर तेची वेकेशनल कॅम्प जाता. आनी ही आयज दीस इज द नीड ऑफ द आवर. हें जावपाक गरजेचें ना. पॉलिटिक्स आतां पॉलिटिक्स चेंज जाला. पार्टी केल्यो, चिकन पार्टी केल्यो, सोरो दिलो, हे बंद जावपाक जाय. आनी आमचे बरेपणाक कितें जातलें हें आमी करपाक सगळ्यांनी मेळोन मनीस हाडपाक जाय जो आमचे फायद्याक, आमचे पोरजे लागून काम करतलो तो, नॉट आपल्या पर्सनल डेव्हलपमेंटा लागून. आनी हे पावटी पयले आमी सगळीं मेळोन ZP आमची इलेक्शनां येता जेन्ना आमची पार्टी कोणूय तो जावं, जेन्ना आमचो कोणूय मनीस तुमच्या मुखार दवरतले एक कॅन्डिडेट म्हणून, हांव समजता तुमी सगळीं ताका तेंको दितली म्हणून. कित्याक ही पार्टी एकूच पार्टी जी तुमचो ताळो आयकोंक फुडें आसा आनी राशी आसा. आनी हाचें आस्वासन आमी दिवंक शकता. कित्याक वी आर देर फॉर द पीपल. आनी आमी हें सिद्ध करून दाखयलेलें आसा. आमचे 2 MLA सगळ्यांक ताकाय येयल्लो ऑफर ते वचोंक ना. आमचे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें जालां तें तुमकां आनी सांगोंक नाका. हें आमकडे परत जावपाक जायना. पीपल आर टेकिंग आवर वोट्स फॉर ग्रांटेड. दीज MLAs हे बंद जावपाक मागता. पयली ZP आसतली, तेच्या फाटल्यान 2027 आमी सगळ्यांनी मेळोन तुमचो तेंको ह्या झाडूक दिवचो आनी ही पार्टी वयर काडून तुमचीच पार्टी कशी, कित्याक ही आम आदमीची पार्टी, ही खास आदमीची पार्टी न्हू.
इथून मध्ये गरीब ग्रेस्त दुडवाकार येईना. सो हे मागता हे जातले म्हणून तुम्ही सगळे मेळून आदीच फुडें तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक गुड इवनिंग एवरीवन. पयले सुवातेर आमगेलो बाब जोसेफ पिमेंता आमचे बरो आहा, आमगे एक्स पंच बाब सांतू आनी तुमगेलो वळखीचो बाब ब्रायन आनी सगळ्यान मोठ्यान ताळयो मारच्यो आमगे बाय एलिसना. हे सारखे डेरिंग उलोवपी ते, पूण आज ते तोंडां उतरी नाही. पूण अशें जाता जेन्ना एक बदल करपाक सगळीं मुखार येताय आनी सगळ्यां चोयन आमचो बदल करपाक मुखार येयले. म्हाका दिसता सगळ्यांनी ताका एक घटसाण दिवपाची गरज आहा. कित्याक इतू वर्सां काँग्रेसा आलोली सगळीं मनशां आतां जेन्ना एक डिसिजन घेताय की काँग्रेस सोडून आम आदमी पार्टीक जॉईन जावपाक, आनी हे डिसिजन कित्याक 2017 तूं निवडून हाडलो तो मनीस काळो बीजेपीक गेलो. 2022 तूं निवडून हाडलो तो मनीस परतून बीजेपीक गेलो. आतां हॅट्रिक जावपा आहा ती दिना जावपाक आज सगळीं तुम्ही एकठांय जावन हिंगा आम आदमी पार्टीक हाडून मुखार व्हरपाची गरज आहा. कोतली की करपा नाही, कोतली न्हू. येस, आय थिंक दिस इज द स्पिरीट. कित्याक तुमचो तरी भाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सींत आनी वेळे कॉन्स्टिट्युएन्सींत आम दोगांयकूय जिखून हाडाय ते लोकांक विचार जाल्यार आमी इलेक्शनां पयशे वांटलो नाही. कोणाकूय 1000 रुपये 2000 रुपये हातीन दिन वोट मार म्हणून आमकां कोणा सांगलो ना. आनी ही एकूच पार्टी जी पयशे दिनासतना 2 आमदार जिखून हाडे. आनी हे आज 2 आमदार हांव आनी आमगे इंजिनियर क्रूज पयशे दिनासतना आम जिखून येयले म्हूण आज तुमच्या हाती ज्यो वस्त दिल्याय दाखोवपाक की कित कामां आम कॉन्स्टिट्युएन्सी केले. ती बरेशे आमदार जे मिनिस्टर देखून आसलेले ते ह्यो वस्तू आज कॉन्स्टिट्युएन्सी कोण दिल्यो नाही. मुगे एकूच मागणें, आतां गोंयभर सगळ्यां जाय की एकवट जालोलो आनी सगळ्यां एकठांय रावन बीजेपी भायर उडयलोले. पूण मुगे म्हणप एकूचें, एकवट करप कोणा बारा. जे मनशांनी तुमकां घात करून बीजेपी गेले तांकां पातपा जाता. तेम देवा बरे गेले, ते फुरसा बरे गेले, ते देवळां गेले, तेम देवा फटयलो. आम कितें, आम मनशां, आम फोटो मारपाक कितें उलयतलो. सारकें की ना. तेम आदोगादा बरी वचोन कायद्या प्रमाणे कागद केले, एफिडेविट म्हणून ती केली की आम हुंय उड मारपा नाही म्हणून. ते एफिडेविटाचे कांयच केलें ना. म्हणजे कायदोय तेमी सारको कांयच भाजून हायल म्हणे ते भाशेन कायदोय भाजून हायलो आनी देवाकूय तेमी सारको हिंकून दिलो. सो उलते कोण आतां, उलते आमी आनी तुमी. सो आम सगळ्यांनी एकठांय जावन जर हेचे बारा आम एकठांय जाले आनी गोंय मुखार व्हरपा म्हणून 2027 एकवट जालो जाल्यार हे आमकां हुंचे कोतले रोगडे काडले परतून बीजेपी वयतले. तेका लागून आमी थारायले की आम एशकोन गांवांत येवन वाड्यान येवन तुमचे बारा जो लोक आहा तांकां एकठांय करून ही पार्टी घोट करया, झेडपी सीट निवडून हाडया आनी झेडपींतल्यान जो वावर जातलो तो वावराचेर तुमकां जरी तरी तो वावर आवडलो, लायक जालो जाल्यार तेजेसून मुखावयल ऑल इलेक्शनाचे पावल मारया. हे आमगेले चिंतप. आनी तेका लागून आज आमी गांवांनी वचोन आज सगळे कडेन तुमचे मदीं येवन तुमकां रिक्वेस्ट करून तुम सगळ्यांक जॉईन कोताय ताकी पार्टी वाडोवपाक. मुगे एकूच म्हणणें, आज आमी एकले वयतले आनी हेंचे बारा पातपा जायनाय म्हणटाय तांकां सेपरेट धरून मुखार ही वाट वयतले. जेन्ना डिसिजन घेयलें तेन्ना तुमचे सगळो लोक फिलू येसलो, सांतू येसलो, जायते जाण आमकां बरे अप्रोच जावपा लागले आतां जॉईन जावपाक. आनी तेका लागून आमी हें जॉयनींग कमेस केलो. पूण आमी हें केलें म्हूण आम कोणा आडायलो ना एक जावपाक. जे सगळे दुसऱ्यो पार्टी आहाय ते जर तर सगळे एक जावपाक सोदताय जाल्यार आम आडायलो ना न्हू. तेंच्यान जावपा जाता. झेडपी इलेक्शन येवपाक 50 आनी 5 दीस उरलो आय. 50 आनी 5 दिसां मदें जर तर सगळ्यो पार्टीन हेर आहाय तेमी एकठांय जावन गोंयकारांक दाखोवपा जाता की तेंच्यान युक्ती करूं जाता म्हूण जाल्यार दाखोवचें. ह्यो फकत सगळे लोकांक फटोवपाच्यो खबरो. हें कोणा युती नाका. आनी युती जाय जाल्यार तांकां चान्स आहा युती करपाक. सो लोकांक दाखोवचें. आनी जरी तरी तेंकडे झेडपीक युती करूं जायना, मुगे एकू मागणी तुमकां, तेंको युती करूं जायना झेडपीक जाल्यार झेडपीक फकत आम आदमी पार्टी मारपाचो. सारक्या तेंको जर एकठांय जावपा जायना आतां झेडपीक जाल्यार आम मारपाचो. कित्याक आम ऑलरेडी सांगिलां आम तेंचे बरें वचना कित्याक आमकां तेचेर विश्वास ना.
आणि आमकां जरी तरी तुमकां दिसता की आमकां मुठाय ते होट जाल्यार ते एकठांय जावचे आणि ते जरी तरी एकठांय जाले जाल्यार लोकांक सगळ्यांक तेंचे बरोबर वचचें आणि तेंकां एकठांय जावपाक जायना जाल्यार उलतो चॉयस आमी कित्याक नाजाल्यार तेंकां वोट मान फायत ना कित्याक ते फकत लोकांक दाखोवपाक सोदताय की आमी एकठांय जावपाक सोदताय पूण फायनली निमाण कोळे ह्यो फोटोवपाच्यो खबरो जे भाशेन देवळां वचोन बांबोल हुर्साको वचोन ते गोंयकारां फटयलाय तेच भाशेन आतां ते एकठांय जाताय म्हूण सांगून फटोवपाक सोदताय सो मुगे एकू मागणी आमी तुमचे बरे येयल्याय सांगपाक की आमकां एक चान्स दियाय आमी बाणाल्यांत आनी वेळ्यांत 3.5 वर्सांत मायज जाली आम बीजेपी वचनासो रावले आमगे पार्टी आम आदमी पार्टी बारा रावले आनी आम रावले ताकी आमगे लोकांक जो वावर आमकोन दाखयला जो मोग लोकांक आहा तो मोग आमचे मदें दवरपाक होच मोग आमी आज तुमगे बेतालबाती माजोर्डा उतोर्डा हे सगळे गांवांनी भोंवन होच मोग आमी मुखार व्हरपा येयलो आय हेय ZP सीट आमकां घेवपा जाय सगळ्यांचो तुमगे तेंको आसतलो म्हूण हांव मागोतां आज आमगे बाय फेलू बारा तूं आहाय म्हूण फेलूक मुखार घेवन आमी सगळीं एकठांय जावन ही कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आनी वोट वाडोवया लोकांक एकठांय करुया आनी तुमी सगळीं आम आदमी पार्टी बारा रावतली आनी आम आदमी पार्टी मुखार वतली म्हूण हे सजमन सगळ्यांक हांव तुका देव बरो करूं म्हणटा तूं म्हाजींक येयली पिलुगे जें जॉयनींग जालां पिलू पयलीं काँग्रेसा बारा आहले तेंचे बारा काम करताले तुमी सगळीं आहलीं बराबर काम करतालीं तुमी सगळ्यांनी वोट मारलो पूण आज तुमकांय दिसना की हुंय काय आज रामा माला शेत पुरयताय दोंगर कातोताय हे सगळें जाता तें कित्याक हे जे वोट मारलो मनीस ते शोषण उडमान गेले 2 पाट गेले 2017 गेले 2022 गेले आनी परत चान्स दिवपा हेका जाल्यार एक क्वेश्चन मार्क आज तुमी लीड घेयल्या बेतालबाती लोकांनी लीड घेयलो आहा आनी ही लीड गोंयभर लोक चोयता आनी गोंयभर लोक लडू कोण आपल्यागेले मायंड चेंज करतलो आपल्यागे विश्वास जो आहा हे जे घातक्याचे जो विश्वास आसलो इतू वर्साचो कित्याक ह्यो पोरण्यो पार्ट्यो म्हणचो चड वर्स जालें न्हू तेंकां आमकां 10 वर्स जालीं तेंकां इतू वर्स जालीं पूण इतू वर्स रावन आमगे सगळ्यांगे लोकांगे वोट जो हे घेवन बीजेपी वचताय आनी आज बीजेपी हेका घेवन बसलो बीजेपी को तेंगे आनी कोण मनीस नाही बीजेपी आहाय ते सगळे काँग्रेसाचे आहाय आनी तेका लागून म्हाका दिसता आज सगळ्यांगेलो तेंका जायो आम चेंज करतो जाल्यार सरकार बदलतो जाल्यार एक मतान वचपा जाय आनी हांवें सांगिल्ले ते भाशेन आम कोणा युती करपा हाडायलो आनी तेंको जरी तर जाता तेंकोन दाखोवची आनी तेंको जर तर ZP कडेन युती करूंक जायना जाल्यार गोंयच्या लोकांनी सगळ्यांनी आम आदमी पार्टीक एक चान्स दिवचो विश्वास दवरचो आमचेर आनी आमगे जे भुरगे दाखयताय त्या भुरग्यांक आमी मुखार निवडून हाडचे हे सांगून देव बरो करूं तुका थँक्यू व्हेरी मच सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज जावं येता तशेंच काल सांगता तुमकां सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक एकूच उतरान तुमी म्हाका तशेंच आमचो शेजारी आमचो बेनावली MLA कॅप्टन बेन्झी विएगस ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा तेच भाशेन आम आदमीचे वांगडी जे म्हाका आज पॉलिटिकल वाट सोदून कोण हांगा मुखार हाडल्या म्हूण ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा आयज तुमी जाणात काँग्रेसाक वोट मारल्यार बीजेपीक वयताय तशेंच आयज गोंयांत जायते इश्यू आसात जावं कुडश्याचे जावं मादयाचे जावं दोंगर कातरून काबार करतात सो आमी सगळ्यांनी एक जावन मुखार सरचें आमी पयले पंचायत उलयले हे फावट एक धाकटे ZP इलेक्शनाक चान्स दिवपाक आनी आम आदमी मॉडल वयर काडपाक तुम्ही पळयतात GNH